फाटल्या दिसांनी तुमी आमकां सांगलेलें की तुमकां इंट्रस्ट आल्दोना मतदारसंघान आसा तें जावन मागीर आमी पळयलें की तुमी लोकांक मेळ्ळे थोड्यो कॉर्नर मिटिंग्सूय घेतल्यो आनी खूब तुजे कार्यक्रमूय केलेले आसा सो कशें आसा रिस्पॉन्स? लोकांक मेळटा मिटिंगी आमचे चालूच आसा. लोकांचो रिस्पॉन्स एकदम बरो मेळटा. अजून सुद्दां मिटिंगे लायन अप केल्ले आसा. लोक विचारता केन्ना मिटींग घेतलो केन्ना येतलो हे सगळे ते सायडींच्यान आल्दोनीच्यान हे चालूच आसा आमकां लोकांक. सो तुमी फूल फ्लॅज वचपाची तयारी चालू दवरलेली आसा? काम फूल फ्लॅश म्हणजे जेन्ना काम करता पळय आमी फूल फ्लॅशूच करता. आमी खंयचेच काम हाफ हेचेर करना. आनी एक ह्या दिसांनी विशय चल्ला म्हणटा पळय तो एकाच पार्टीचे 2 ऑफिसां ओपन करता हे करता म्हणून सांताक्रूज मतदारसंघात पयरूच अशें जाल्लेलें आसा. सो आल्दोनांनी BJPचो एक लिडर आसा आनी तुमी थिंगा काम करता सो हे कशें पळयता तुमी आल्दोनांनी 2 ही BJPची पार्टीची ऑफिस जातलो हे संदीप म्हणून आपूण ओन ऑफिस ओपन करतलो कितें करतलो? तशें BJPचे लिडर आल्दोनान खूब आसा न्ही. आमचे पार्टीचे लिडर्स भरपूर आसा. कोण लिडर? एग्जाम्पल ग्लेन तिकलो म्हणत जाल्यार सो तो आदलो आमदार आसा तो तेजेंय काम आसा थिंगा सो तेन्ना तोय BJPचो जातलो तुमी BJP जातलो हे कशें जातलें मागीर? सद्या ग्लेन तिकलो MLA ना न्ही. तो एक्स MLA जाल्लो आसा आनी आतां सद्या थंय काँग्रेस पार्टीचो MLA कार्लूस तो आसा थिंगा थंय MLA. ना आमी आमच्या पार्टी खातीर काम करता. पार्टी मजबूत कशी जावंक जाय पार्टी संघटना स्ट्रॉंग जावपा खातीर आमी थंय काम करता. तुमी बाबुशा भाशेन स्टार्ट करता की पार्टी स्ट्रॉंग करता ऑफिस तुजें फाल्यां ओपन केलें जाल्यार तुजें ओन करतलो? ना आमी अजून थंय ऑफिस ओपन करूं ना. इच्छा आसची ना तुमची? फुडें पळोवया लोकांचो डिमांड कसो आसा पळय त्या प्रमाणे डिसिजन घेतलो. सो तुमी पार्टी मजबूत करपाक आल्दोनान भितर सरले? हय आमी भरपूर वर्सां कामूय करतात. 2017चो टायम जर पळयलो तो आज पर्यंत आल्दोना मतदारसंघ लागीं आसा आमकां टचींग आनी त्या दृश्टीन आमी थंय खूब लोकां बरोबर आमी मेळोन आसा. लोक आमचे कडेन येता कामाक लागून आनी अशें करून आमचें थंय रिलेशन लोकां कडेन खूब बरें आसा. पूण तुमी काम करता म्हणून ग्लेनाक बदूक लागचें ना? काम कोणीय करपाक जाता न्ही. आमी पार्टीचे वर्कर भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आमी आनी कार्यकर्त्याची प्रत्येक कार्यकर्त्याची जबाबदारी आसा की पक्ष कसो मजबूत करतलो त्या प्रमाणे आमी काम करपाक जाय पक्षा खातीर. सो तितून वायट धरपाचें म्हाका दिसता खंयच प्रश्नच येयना न्ही. सो हे फाट पक्षाक काम करून पक्षाचें थिंगा चिन्ह हाडटलो जिखोन तूं? 100%.